भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. पुस्तकांत 23 वोळ 5 आनी 6 उतार अशें म्हणटा. मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यां फावो करूं दी. तसो देव तूं बरा करूं दी आनी सांबाळूं दी. हर एका वेळार आज भायर वता आसतना भितर वता आसतना देवाची दैवी सकत तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. आयच्या दिसा तुमची बेजाराय खंत इराराय अस्कत काय उणेपण तसो जेजू आपणाचेर घेवन तुमकां सुटका आनी चडवण लाभूं दी. ताचेर विस्वास दवरतल्यां तो केदीच सांच्या तसलो आनी सोडच्या तसलो देव न्हय. ताचेर कोण विस्वास दवरता तांकां तो सांच्या तसलो आनी सोडच्या तसलो देव न्हय. कित्याक देव विस्वासी जावन आसा. मान्याच्या पुस्तकांत 23 वोळ 5 आनी 6 उतार अशें म्हणटा की सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. तुज्या बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो. तो तुजो मारोग नीट करतलो. उतार अशें म्हणटा की ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराची विस्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराची विस्वास दवर. तुज्याच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. सकाळच्या वेळा तुज्या बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. प्रत्येक तरान ह्या कुर्सार उमकळ्ळ्या त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची तो पातयेणी दवरता. वयसल्या Acts of Apostles chapter 16 verse 31 धम्मचक्रत्यान 16 वोळ 30 आनी 1 आमकां उतार अशें म्हणटा. हेकडे वाचचे आमी Acts of Apostles chapter 16 verse 31 उतार अशें म्हणटा की ताणी म्हणले सोम्या जेजूचेर भरवसो दवर. तवळ तूं बचाव जातलोय तुझे घराणे आनी तुजे घराणे बचाव जाता. तुजे घराणे आज सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर ह्या मंगळारच्या दिसा सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भरोसो दवरताय. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या उतराचेर भरोसो दवरताय. ताच्या पदवेचेर भरोसो दवरताय. तूं बचाव जातालोय. मात्र न्हय तुजे सगळे घराणे बाचावी जावन घेतले. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी विस्वास दवरना गी. सदां आमी सवेता आयतार आमी सवेता देश करता मागणे करता सगळें करता सारकें.
आमचे काळीस देवातान पयस आसा गे तितले आमी चिंतूंक जाय. आयच्या मंगळाचो विशय जावन आसा आमचे काळीस देवाच्या मोगातान पयस आसूंक नसो. आमचे काळीस देवाच्या मोगाते होंदवान आसूंक जाय. नाजर कितले आमी बडबडलारी एकच जावन आसा. त्या खातीर मॅथ्यू 6:21 म्हणटा की बो आपुरबाईचे उतार म्हाका बो आपुरबाई लागचे ते उतार. कित्याक म्हळ्यार जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजें काळीस. कित्याक संवसारांत आमचेच म्हणले दिरवे आज पुजोवन दवरला आमी. पयशे न्ही, ग्रेस्कय न्ही, थोडी वस्तू आसात म्हज्या मोगाच्यो. आमचे ध्यान मन थंयच आसा. सकाळी तो रात मातशे बिजी. बरें एका भयणीन पॅटिशन बरोवन गेल्ले, ब्रदर प्लीज प्लीज म्हणटा आसतना रट्टे आसा ती. प्लीज म्हणटा आसतना फोन कर रट्टे आसा. सर बाई कितें जालें? ब्रदर हांवें तुका पॅटिशन बरोवन गेला. बाई तें वाचलां आनी तुका वर्ड ऑफ गॉड धाडला माग आनी हांवें मागता. ना ब्रदर म्हजें इल्लें आयकूंक जाय तुवें. सांग बाई कितें जालें? ब्रदर म्हजो एकलोच पूत तें काम नासतना आसा. तूं खंय काम करता 4-4 म्हयने मागीर तें काम सोडून सुट्टा. मॅक्सिमम म्हणल्यार एक 8 म्हयने ताणें काम करचें. ब्रदर प्लीज माग. हांवें सांगलें बाय सकाळी तावन रात मातशें तुका टायम आसा, कितलो वेळ तूं सोम्याक दिताय? ब्रदर ना ब्रदर तूं जायते बिजी आसा. हांवें सांगलें कितें करता कामा वयते? ना ब्रदर आनी प्रॉब्लम्स कितें? इवन गादे तोट आनी आसाय. ना ब्रदर आमकां एक 30 जाण आसा गो मात आनी तातूंत कर. आनी प्रॉब्लम्स काले घराचे जायते काम आसा गे. ना ब्रदर कामाचे मनीस आसा. तुजो घोव भायर आसा. पूत तो 4-5 मिनट कामाक वयता मागीर घरांत आसता. ब्रदर ताका टायम टू टायम रांदून घालूंक जाय. टायम टू ताका जेवण दिवचें, हुनून जेवण जायचें, च्या कॉफी हुनून जायचें. सगळें ताका टायम टू टायम आसा. त्या खातीर म्हाका सकाळी मिसा वचूंक जायना. दनपाराय बांगड्यां बसूंक जायना. जायती राटावळी म्हजीच म्हणली आसा. बाये सारकें सारकें तुवें सांगलें सारकें. कित्याक तुज्या पुताची तूं बापूर 17 घेता तें बरें बरें. सगळ्या तुज्या दिसा तुज्या रसनाराक वळखोंक शीक. तुज्या रसनाराक उलो मारूंक शीक. जर्माय चॅप्टर 33:3 एक वाचचे आमी उतार. हे सगळें बरें. तुज्या भुरग्याचे जायते ख्याल करते, 17 करते, ताका जाय जाल्यार सगळें टायम टू टायम दिते, सगळें बरें करून पळोवन आसाय जाल्यार तुज्या भुरग्याची वाट उक्ते करच्या देवा थंय कितलो वेळ तूं आसाय? आज देवा थंय कितलो वेळ आसाय? तुज्या भुरग्याचो फुडार बांदून दिवच्या देवा थंय तूं कितलो वेळ आसाय? पाचशे एकडे आमी उतार अशें म्हणटा की म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आनी आयकतलो. हांव तुका आयकतलो. म्हाका उलो मार. तुज्या पुताक बऱ्या कंपनींत त्या स्वत थीर रावन काम करूंक आज देवाक मात्र साध्य आसा. लूक 1:37 देवाक इम्पॉसिबल म्हणल्यार कांयच ना. तुवें चिंता बरी देव न्हय बाये. आज हांवें तुवें चिंता बरी देव न्हय. देव एक विस्वासी. देव आमचो मोग करतलो. देव आमकां सांबाळटलो. देव आमकां राखतलो. देव आमच्या मागण्याक कान दितलो. देव आमकां वाट दाखयतलो. वाट दाखयतलो. त्या दिवशी म्हणटा हांव सत वाट आनी जिवीत. हांव आल्फा ओमेगा आराम अंत. खाला आसतो आज आसा फाल्यां आसा. हांव आसतलो देव आसतलो देव. परतून वाचा जर्माय चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका म्हाका आयकतलो. उलो मार आनी हांव तुका ह्या आयकतलो. मोंगलाचे सोम्याक उलो मार आनी हांव तुका आनी आयकतलो. हांव तुका आयकतलो. हांव आयकतलो. मागीर मुखार तुका कळीत ना तें तुका कळीत ना. तुका तुज्या भुरग्या विशय कळीत ना. खंय काम मेळटा खंय वेता भुरग्या विशय कळीत ना. तो कळीत ना तें वर्ते गोट वर्ते गोठ हांव तुका वर्ते सांगतलो. गोठ हांव तुका सांगतलो. हांव तुका सांगतलो. हांव तुका सांगतलो. हांव तुवें बसाबस करता, संभाषण करता. म्हाका तुज्या विशयांत कळीत आसा, तुज्या पुता विशयांत कळीत आसा. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 1:49 प्रत्येक तरान जेजू नातानाल्याक अशें म्हणटा की हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला. हर एक अशें उतार आसताच म्हणजे कित्याक म्हळ्यार हर एकलो विशय सोम्याक कळीत आसा. सोम्याक आमी फटोवंक जायना. आमी जायते पटी सांगता ना सोम्या हांवें तशें करूं ना, तशें म्हज्या मोतीन ना. तुज्या काळजा भितर तूं चिंतच्या पयलें सोम्याक कळीत आसा तूं कितें चिंताय म्हणून. कितें चिंताय म्हणून. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान जुदासान कितें चिंतलें सोम्याक कळीत आसलेच. त्या खातीर सोम्या मुखार आमकां लिपोवंक जायना.
त्या खातीर उतार आईचे आमकां अशें म्हणटा गे मांडण्याच्या पुस्तकांत 23 वोळ प्रत्येक 5 आनी 6 ह्या भयणीक इतलेंच म्हणलें तुज्या भुरग्याचो फुडार देवाच्या हातांत आसा. तुज्या भुरग्याक वाट दाखोवंक देवाक कळीत आसा. आयजाय 45:2 हर एक दिसा हे सेंटन्स म्हणटात दोंगर समतोल करूंक त्या सोम्याक कळीत आसा. दोंगर समतोल करूंक त्या सोम्याक कळीत आसा. तर दोंगर समतोल करच्या सोम्या ते एक सौ रावपाये पळय तुज्या भुरग्याची वाट उक्ते करतली. म्हाका तिणें फोन करून 10 दीस जावनात. दुसऱ्या दिसा ती मिसा वचून सुरू केलें तिणें. दुसऱ्या दिसा दनपार जेवण जावन आराधना 2:45 to 4 o'clock आराधना बसून सुरू केलें. सांजेर कितले आमोरी तेर्सनातले म्हज्या मोगाचे न्हू सिर्फ एक ल्हानशी आमोरी तांच्या घरा आसले. तांणी घरांत मागणें सुरू केलें. आमोरी बाबेचो तेर्स त्या मागीर दिवायन मस्ती रोसरी मागणें करूंक सुरू करून बायबल घरांत वाचूंक सुरू केलें. 3 दिसांनी सिट्युएशन बदलूंक सुरू जालें. फर्स्ट टायम ताका इंटरव्यू एका कंपनीत गेलो आनी तो धादुशी जालो भुरगो आनी खुद आवयक म्हणा लागलो की आज जावन आमी मागणें करया. तरणाटो भुरगो म्हणा लागलो की आज जावन आमी मागणें करूंक सुरू करया. मम्मे हांव इंटरव्यू दिवंक गेले कंपनी इतल्या बरी आसा कितले व्हडले कामां ते म्हाका प्रॉब्लम्स जाले हांगा कितले प्रॉब्लम जावं दी ह्याच कंपनीत हांव रावतलो. खंय बरयला जोशुआ चॅप्टर 1:3 एकडे वाचचे आमी. जोशुआ चॅप्टर 1:3 आमी भियोंचे नाका. हर एक उतार तुका धैर्य दिते आसा. उतार तुका बळ दिते आसा. उतार तुका दृढ करते आसा. उतार तुका घटाय दिते आसा. उतार तुका बळवंत करते आसा. जोशुआ चॅप्टर 1:3 उतार अशें म्हणटा की हांवें मोयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितालो. म्हज्या मोगाचे न्हू हे उतार हे जिवे उतार बायबलांत बरयल्ले आसा. बायबल पवित्र पुस्तकांत बरयल्ले आसा. त्या खातीर बो आपुरबायन जेजू देवसराच्या मुखार अशें म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 4:10 अशें म्हणटा की तेदवा जेजून म्हळें कोणाक म्हळें देवसराक. तेदवा जेजून म्हळें चल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र जेजू म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पळय परतूर म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर. सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर. ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. सैतानाक जेजू वर्ड्स बायबल वर्ड्स कोट करून सांगता आसा. वही म्हज्या मोगाचो तर इतली सकत ह्या बायबलांत आसा. ही सकत हे सकाळचे अनुभव करचे. तो भुरगो तरणाटो म्हणा लागलो गे मम्मे ज्या कंपनीत हांवें इंटरव्यू गेलो पांय दवरता आसतना म्हाका अशें भोगलें की हे कंपनीक कितले प्रॉब्लम्स येवं दी हांव सोडचो ना हांगाच कंटिन्यू रावतलो. बापूर कामार आसा हॅप्पी आसा संतोषान आसा. सकाळी मागणें दनपारां मागणें सांजेर मागणें. श्रद्धा मेशक अबेदनगो दिसा 3 फावटी मागणी करताली. देवाच्या दैवी सत्तेन ती भरली. एकडे ह्या गायनान भाग घेत आसतना आमी देवाचे उतार परतून नियाळ करता आसतना आज आमकां उतार म्हणटा की सिराज चॅप्टर 2:6 अशें म्हणटा की ताचेर विस्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरवसो दवर. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरवसो दवर. हे वर्ड ऑफ गॉड आमच्या मोतीन आमच्या काळजांत आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी हे कांतयिल्ले बरयल्ले आसूं दी. एक घडी आमचे दोळे धांपया देवाच्या उतराचेर पातयो हे गायनान भाग घेवन म्हणया आमी सणेकले. John chapter 3:16 देवा या संसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक या संसारात सरेंडर केलो. ताणें आमच्या खातीर सगळे आमचे अस्कपण उखलून घेतले. ताचे आपल्या सुख आनी सर्वंट ताणें लाभयला. विश्वास
म्हणजे तुझा म्हज्या प्रेम विश्वासी जायना की आत्मसो जेजूचो हात घ्या वळा चलोंक तो जेजू तुका शिकयता वाट हांव दाखयता विश्वास मुझे दवर तुझा म्हज्या प्रेम विश्वासी जायना कोणाक कॅन्सर आसा कोणाक डायलिसीस आसा कोणाक किमो आसा कोण मरणाच्या तणेर आसा लास्ट स्टेजर आसा सगळ्यांत तुका सांडला कोणा इंटरव्यू आसा एजन्सी तुवें पयशे दिलाय वाटच मेळनातल्या बरी आसा ह्या समयाचेर पातळी दवरया वळा आज बेविश्वासी जायनाका वैसुम्याचे सो वाट हांव दाखयता Hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. Glory, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Worship you, Lord Jesus. तुला महिमा, तुला स्तुती, तुला वाकडी, तुला पदवी सुम्या. तुझ्या रस्माचा विश्वास सुम्या. या सकाळच्या वेळ तुझ्या रस्माचा विश्वास. या सकाळच्या वेळ तुझ्या रस्माचा विश्वास. तुझ्या भगवंत अमोलिक रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजो आत्मा, म्हजी चिंता, म्हजी कूड, म्हज्या कुडीचे विश्वे तुझ्या भगवंत अमोलिक रक्तान नितळ कर. सगळ्या बंधकां बंधनांत काळोखाच्या अंतराचे पदवेत माझ्या सुखाने सर्व प्राप्त कर. तुझ्या दैविक मोगान तू म्हाका बोल. तुझ्या दैविक सत्तेन तू म्हाका बोल. तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर. तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर. तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर. बळवंत कर, बळवंत कर. मोगाचनो घेवया आमी किर्तनांत 29:10 साम चॅप्टर 9:10 उतार सकाळीच्या वेळा अशें म्हणटा की आमकां तुझे नाव वळखतात ती तुझे नाव वळखतात ती तुझेर विश्वास तुझेर दवरतली. विश्वास दवरतली. परतून विश्वासा वयर येवन आसा म्हज्या मोगाचनो जो कोण सुमे जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता जो कोण सुमे जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता स्वयं तू बचाव जातय मात्र नाही सगळे तुझ्या घराणे बचाव जाते. विश्वास दवरचे जाल्यार देवाचे उतार वाचूंक सुरू करीचे. देवाचे उतराद्वारे प्रत्येक विश्वास जो दृढ जाता बळवंत जाता. जायते पटी म्हज्या मोगाचनो आमी दंडळटाव जायते आमी हालता. आज आमच्या सुम्याचे जो कितलो विश्वास आसा आमकां जावं आयतार मिसाचेर मात्र गे नाही म्हज्या मोगाचे उरतना बसतना चलता आसतना देवा शिवाय आमच्यान कितेंय करूंक जाता गे कांयच करूंक जायना. ताच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना. देव आसा वयस जाल्यार तुज्यान आनी म्हज्यान कितें म्हण करूंक जाता. उडास तुमया आज जावं फुरो तो पिडेन वळवळटे आसा जावं फुरो लाखांनी करोडांनी रिणान आसा 5 वर्सां युट्यूबार हांव पळोवन आसा की कितले म्हण साक्षीदार जावन आसा. थोडे जाणांचे कितले लोकांची गणित हांव पळोवन आसा कितले म्हण जिवीत हांव पळोवन आसा. आमच्या जिवितांत देवाचो प्रामुख्यान नाश जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना. ते साम 121:7 म्हणटा की तू भायर वेता आसतना तू भितर येता आसतना तुजो देव तुका राखून व्हरता. म्हळ्यार तितलो तुजो तो मोग करता आसा तितलो तुजो मोग. परतून वाचचे आमी साम चॅप्टर 9:10 उतार अशें म्हणटा की तुझे नाव वळखतात तुझे ती नाव वळखता ती तुझेर विश्वास तुझेर दवरतली. विश्वास दवरता. तुझे नाव वळखतात ती तुझेर विश्वास दवरता. परतून या आमी श्राक चॅप्टर 2:6 आमकां उतार अशें म्हणटा की ताचेर विश्वास ताचेर दवर विश्वास दवर आणि तो तुका ताचेर पावतलो. विश्वास दवर आणि तो तुका पावतलो. तो तुका पावतलो. ताचेर विश्वास दवर. कोण सुमे जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो निराश जाला. म्हज्या मोगाचनो बार्तिमेवन जेजूचें नांव आयकत आसतना जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर विश्वासान म्हणा लागलो. सगळ्यांनी म्हणत थंडम जाल्यार बार्तिमेव आयकूंक ना. लोकांचे उतराक ताणें कान दिवंक ना.
म्हज्या मोगाचेनो ते संवसार हर एक घडी म्हणटा जायना, जायते सुना नेगेटिव्ह संवसारान जायते नेगेटिव्ह आसा की वयर गेल्ल्या बरी ना. म्हज्या मोगाचेनो जिवितांत तशेंच नेगेटिव्ह आयकुचे कान आमी बंद करया. जर जायना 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 म्हणल्यार वयसला आमी ते जायना म्हणलें उतर आयकून आमी सकयल पडटा. जायते आमची कूड म्हणटा तुज्यान कांय करूंक जायना. जायते आमची चिंता म्हणटा ती वयर येयल्या बरीच ना. थोडे प्रमाण जीवच आमकां नेगेटिव्ह जावंक सांगता जायना जायना. म्हज्या मोगाचेनो आज जायशे करीतले करोशा जेजू थंय एक जावरा. लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. जर्माय चॅप्टर 32:27 म्हणटा सोम्याक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा की आमकां सिराक चॅप्टर 2:6 ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरोसो दवर. नीट वाटेन चलोंक सुरू कर. देव तुज्या आदारा पावता. देव तुज्या आदारा पावता. परतून वाचच्या आमी प्रवर्ब चॅप्टर 3:5 मांडण्याच्या पुस्तकांत 23:5 आणि 6 एकडी वाचच्या आमी. सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराच्या देवाचेर विश्वास दवर. सर्ग आनी संसार रचल्या देवाचेर विश्वास दवर. दर्यांतल्यान रस्तो गेल्ल्या देवाचेर विश्वास दवर. इस्रायल परजे इजिप्तांतल्यान भायर हाडल्या देवाचेर विश्वास दवर. इस्रायल परसा ताणे नासतना खटपांत उदक दिल्ल्या देवाचेर विश्वास दवर. इस्रायल परसा भुकेवन आसल्या वेळा मान नदीन पोसल्या देवाचेर विश्वास दवर. आज विश्वास दवर. लाजराची कूड कुसल्या वेळारी थंय जिवंत उठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवर. तो तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. परतून मुखार आमकां आयसाया चॅप्टर 26:3-4 अशें म्हणटा की ताचे मन थीर आसा. ताचें मन थीर आसा. तू ताका शांती समाधान दिताय. तू तांकां शांती आनी समाधान दिताय. मुखार कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात. ते तुजेर विश्वास दवरतात. हर एक दिसा सोम्याचेर विश्वास दवरया. म्हज्या मोगाचेनो हो मंगळारचो दीस सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवर. आयचो दीस आमी आराम करया. मनशाचेर विश्वास आमी जायतो दवरला. जायते रिडींग आसा म्हज्या मोगाचेनो. मनशाचेर विश्वास आमी जायतो दवरला. आमी खंय ना खंय पडल्या. आमच्या काळजां फपसलां मोतीन कुडू गडिता आयल्यात. जायते आमी कश्टांक सांपडला. आज ते जेजूचे विश्वास दवरून आयचो दीस आमी आराम करया. तसो जेजू आमकां राखता, सांबाळटा आनी हर एक दिसा आदार दिता. एक घडी आमची दोळे धांपया. मोगाळा बापा हो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. बापा बापा तूं विश्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदार. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय. तुज्या भुरग्यांक तूं सांबाळटाय. तुज्या भुरग्यांचे उणेपण तूं तुजेर घेवन आसाय. बापा हर एका दिसा तुज्या पुताचें नांव, दुवेचें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याच्या तुवें कांतयलाय नाही. विचित्र मोगान तूं आमकां भरून आसाय. बापा हो सकाळी सगळे आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आमचेले जायते लोकांनी माग म्हणला तांकां समर्पीत करता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या सण एकलांची विनवण्यो, पॅटिशनां, गरजो, सिरियस कंडिशनर आसल्या तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्या तूं तांकां राखून उर, सांबाळून उर. तुज्या दैवी सत्तेर तूं तांकां भर म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. जानेवारीच्या 2, 3, 4 तारखेर युकेंत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयण्याक 3 दिसाचे विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. डिवायन रिट्रीट सेंटर, रॅम्सगेट, UK ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू, फादर पॉल हजर आसतले. ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. लिंका डिस्क्रिप्शनार लिंक आसतले. त्या लिंक क्लिक करून
ह्या रितीरेक रेजिस्ट्रेशन करयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो जानेवारीच्या 9, 10 आनी 11 तारखेर 3 दीस विशेष ओपन कन्व्हेन्शन आसतले चिकमंगळूर DAC-सेंत. 9 जानेवारीच्या 9 तारखेर आ लेडी ऑफ मर्सी चर्च सकलेशपुरा सकाळी 9 वरांतावन सांजे 6 वरां पर्यंत आसतले. जानेवारीच्या 10 तारखेर आ लेडी ऑफ विक्ट्री चर्च बाळे होन्नूर सकाळी 9 वरांतावन 6 वरां पर्यंत. तशेंच जानेवारीच्या 11 तारखेर आ लेडी ऑफ विक्ट्री चर्च बाळे होन्नूर सकाळी 9 वरांतावन सांजे 4 वरां पर्यंत. आनी बाळा येशू ग्राउंड्स चिकमंगळूर 2 वरांतावन सांजे 8 वरां पर्यंत आसतले. ह्या 3 दिसाच्या कन्व्हेन्शनान जण एकली भाव भयणी येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेका सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे धूव बायल्या गांवांत वस्ती करनासले. थंय ते एक बऱ्या कामांत असले. एका म्हयन्या उपरांत तिचें काम गेलें. ताका कितें करचें म्हूण कळनासतना ताणें सबार कडेन इंटरव्यू दिले आनी ते कामाच्या सोदण्यार आसले. 9 म्हयने उपरांत तिच्या मम्मीन डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेक ते रिपीट करून दिताली. आतां तिच्या दुवेक बऱ्यांतले बरें काम फावो जालां. येदे वडाच्या केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्य जेजू, होगलाप तुका सुम्य जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोंयांत हांव आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे दुवेक सभा तेंपात तकलेचे दूख आसले. कितले वाकात केल्यार ते रावानातले. तेदवा डॉक्टरान सांगले की ताका ब्लड चेकअप करचें म्हूण सांगा लागलो. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेकी रिपीट करूंक सांगताली. आनी दनपाराच्या आराधना टायमार आपल्या दुवेचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येवं दी म्हूण ती देवा लागीं मागून आसली. आतां तिच्या दुवेचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येयला आनी आतां ती बरी आसा. येदे वडाच्या केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्य जेजू, होगलाप तुका सुम्य जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका साबार दिसांतून पोटान दूख आसले. गॅस्ट्रिका बरी जावन पोट फुगून आसतालें. कितले वाकात केल्यार ते रावानातले. 4 डाक्टरा लागीं वचून दाखयल्यार की तेच बरेपण जावन येतले. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा भक्तीपणां देवा लागीं मागून आसली. एका दिसा तिका मस्त पोटान दूख स्टार्ट जाल्लें. तेदवा ती हॉस्पिटल एडमीट जावन आसली. थंय डिवायन मर्सीन दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां ती बरी जाला. येदे वडाच्या केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्य जेजू, होगलाप तुका सुम्य जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे धूव एकसाने पडून पांयांच्या गांठेक मार जावन आसले. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें आनी थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेक आस्पत्रेक घेवन गेल्ल्या वेळा डॉक्टरान सांगलें की एक्सरे करचें म्हूण सांगतालो. तेदवा तिणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसली. आतां तिचो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल येयला. आतां ती बरी आसा. येदे वडाच्या केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्य जेजू, होगलाप तुका सुम्य जेजू.